ह्या दिसांनी आमी आज्ञा, कमांडमेंट्स, कायदे, लॉज ह्या उतराचेर आमी नियाळ केला आनी आयज जेजू आमकां दोन म्हत्वाची आज्ञा, कमांडमेंट्स दिता. आनी ही आज्ञा दिवच्या पयलीं जेजू आमकां आयक म्हूण सांगता, लिसन, लिसन. तर तुमकां हांव एक ल्हानशें एक्सरसायज करूंक तुमकां आपयता. तुमी तुमचो हात घेयात, take your palm, take your palm and touch it to your chin. Okay. You all have done, most of you all have done what I have said. Touch it to your chin. तुमी केला जें हांवें केलां, पूण तुमी आयकूंक ना हांवें कितें सांगलां तें. Chin is here, not here. So आयकूंक, लिसन. जायते फावटी आयकूंक आमी विसरता वो आयकूंक आमकां कठीण जाता. देवाचें उतर आयकूंक, एकामेकाचें आयकूंक, फामिलीचें आयकूंक आमकां कठीण जाता. आनी हाकाच लागून जेजू आयज आमकां सांगता, आयक, लिसन, लिसन. आनी मागीर तो आमकां ही दोन म्हत्वाची आज्ञा दिता. आनी पयली आज्ञा म्हणल्यार एक देव आनी एकूच विस्वास.